बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर देव आमच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडतलो. उगडापण 20:1 चौथी वड. रेव्हलेशन्स चॅप्टर 21:4. आमचो देव कितलो स्वादीक. आमच्या दोळ्यांतली दुखां तो पुसून काड. आमकां ताच्या हजरपणाचो संतोष दिवंक आशेता. ताका आमी भोव पवित्र सक्रामेंतांत स्वागत करया. गावया त्या आराधनाचें गीत स्वादीक जेजू नामान तुका. A10 ऑन पेज नंबर 25. हिम नंबर A10 A10 पान नंबर 25. स्वादीक जेजू नमान तुका. दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका. दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रूपार लिपोन रावताय. सक्रामेंतांत राखोन आसाय. उंड्या रूपार लिपोन आवलाय. सक्रामेंतांत राखोन आसाय. स्वादीक जेजू नमान तुका. दुर्लभ जेजू वंदन तुका. जिणये पैनार सांगा दिताय. कष्टान वारांत सांबाळन व्हरताय. जिणये पैनार सांगा दिताय. कष्टान वारांत सांबाळन व्हरताय. स्वादीक जेजू नमान तुका. दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका. दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकारांत तूं दिवो जाताय. अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. अंकारांत तूं दिवो जाताय. अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. स्वादीक जेजू नमान तुका. दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमान तुका. दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रूपार लिपोन रावलाय. सक्रामेंतांत राखोन आसाय. उंड्या रूपार लिपोन रावलाय. सक्रामेंतांत राखोन आसाय. हालेलुया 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 हालेलुया
बाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका Hallelujah, पदवी तुका महिमा hallelujah, तुका hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हो मोगाचनो आमी करेजमाच्या काळार आसा प्राचितचे दिसांनी आमी आसा चड आनी चड आमी उपवास करता प्राचित करता मागणे करता पवित्र वाचप वाचता दान धर्म करता अशें आमी चड आनी चड सोम्या जेजूच्या कुर्साच्या कश्टांत ताचे सारकें जावंक आमी प्रयत्न करता तेन्ना ताच्या पुनर्जिवानपणांत आमी भागीदार जातले हांव म्हणलो आमचो भरवोसो हो भरवोसो आमकां केदींच फोटयना वा निराशी करिना आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत 20 आनी 1 वसरांत 7व्या वळीर रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 7 जैत्यवंत जातेल्याक हें सगळें दायज मेळटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भावार्थान म्हज्या उपरांत तुमी सांगा जैत्यवंत जातेल्याक जैत्यवंत जातल्याक हें सगळें दायज मेळटलें सगळें दायज मेळटलें हालेलुया हालेलुया म्हाका देव तुका इनाम दिवंक वय म्हाका भोवमान दिवंक आमकां सगळ्यांक ताणें सरकार जें कितें तयार करून दवरलां तें सगळें दिवंक आशेता पूण आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना चड आनी चड आमच्या आकांतांत आमी भावार्थ दवरूंक फावो भावार्थ दवरूंक फावो आमी थंयसर उगडापणाच्या बुकांत आमी वाचता 7व्या वसरांत 13-14व्या बळीर बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्स 13-14 थंयसर सरकार व्हड एक जोमो आसलो हो जो हांव ताच्या उगडापणांत दिसता आसतना तो एक सवाल विचारता धवे दगले घालून आसात ते कोण ते खंयतावन आयल्यात थंयसर सर्गींचे देवदूत ताका जबाब दितात आनी ते जावन आसा व्हड आकांत उतरोन आयलेले म्हळ्यार तेच ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रगतान धुल्यात आनी धवे केल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तो व्हड आकांत तो व्हड आकांत उतरोन आयलेल्यार म्हळ्यार उतरोन आयल्यात म्हळ्यार तेच ते आनी आपले दगले ताणे आपले दगले शेळयेच्या रगतांत शेळयेच्या रगतांत धुल्यात आनी धवे करून घेतल्यात धुल्यात आनी धवे करून घेतल्यात हालेलुया हालेलुया मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमचे दगले आमच्या पातका वरवीं मेळे जातात या तांबडे जातात पूण आमी आमच्या कश्टांनी आमी उतरत आसतना जेजूक आमच्या संगी घेतल्यार देवाच्या पुताक आमच्या सोडवणदारा संगी घेतल्या वेळार आमचे आत्म्याचे धगले धवे जातात नितळ जातात आनी सर्गींचे दायज आमी आपणावन घेता आमकां आसा वर्ती देख सान तेरेज लिजियाचें जेजूचें ल्हान फूल म्हण आमी म्हणटा वय ताच्या जिवितांत जायते कश्ट आयले ते कश्ट ताणें सगळे ताणें स्विकार केले 3 विशेश उद्देशां खातीर पयलें जावन आसा देवाच्या मोगान दुसरें जावन आसा जेजूच्या खुर्साच्या कश्टांत भागीदार जावच्या खातीर तिसरें जावन आसा आत्म्याच्या बाचावे खातीर तिणें मागलें तर ती सांतीण जाल्ले शातामोत्सव आमी आचरता 1925 इसवेन तिका सांतीण म्हणून तेदनाच्या बापसाहेबान पासारलें आतां 2025 इसवी म्हळ्यार तिका सांतीण म्हणून पासारलेल्या शातामानोत्सव जुबल्यो ह्या वर्सा आमी मोगाच्यानो लिजियाच्या सान तेरेजाची देख घेवन आमच्या जिविताच्या कश्टांक आमी फुड करया आमचो खुरीस व्हडा मोगान आमी वतो व्हावया देवाच्या मोगान बरोवन जेजूच्या कुर्साच्या कश्टांत भागीदार जावच्या खातीर आनी जायते आत्म्या बचाव करच्या खातीर देखून आमच्या कश्ट आकांतांत आमी भियोवचे नाका देखून देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं आज ह्या घडये उलयता कश्ट अनवरां तुजेर येता आसतना भिये नाका तूं बाळा भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा आमच्या कांताराच्या बुकांत कांतार नंबर E60 पेज नंबर 143 143 कष्ट अनवरां तुजेर येताना बेभिरान तुका दोस्ताना कष्ट अनवरां तुजेर येताना बेभिरान तुका दोस्ताना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा
भिये नाका तू म्हज्या भांगारा, रडा नाका तू म्हज्या बाळा. हांव तुजो देव तुका रसलोलो, हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो देव तुका रसलोलो, हांव तुजो मोग करता. उच्चांत लासो नाय, उदकांत बुडसो नाय, हांव तुजे संगी आसा. उज्यांत लासो नाय, उदकांत बुडसो नाय, हांव तुजे संगी आसा. भिये नाका तू म्हज्या भांगारा, रडा नाका तू म्हज्या बाळा. भिये नाका तू म्हज्या भांगारा, रडा नाका तू म्हज्या बाळा. मोगाच्या न्हू लिजियाच्या सांतेरेसा कितले कश्ट आसले. ते 1873 इस्व्यांत जल्मले. ताच्या 5 वर्सांच्या प्रायरस ताची आवय झेलिया मार्टिन मरण पावली. ताच्या 6 वर्सांच्या प्रायर ताच्या मोगाचे बहीण मारी ते मरण पावले. 20 वर्सांच्या प्रायर ताचो मोगाचो बापूय ताणें म्हणचे आसले म्हज्या जिविताचो राय तो मरण पावलो. वय ताका 14-15 वर्सांची प्राय जाता आसतना वाडची प्राय ताच्या मोगाचे मालगाडे भयण ताची सगळे गरजांनी पावलीन ते कॉवेंताक भरती जाले. लिजियाक च्या सांतेरेसा बगलें एकसुरपण सांगत आसता टीबी आसली. आनकिटीची टीबी जिरवणीच्या विश्वांनी रगत येतलें, ती खोंकली करतना रगत येतलें. तशेंच लांगसान टीबी आसली पबसांनी. जायतें कश्टलें, मरता म्हण ताका बगतलें. हात पाय अस्क जाले, रगत उणें आसलें तिच्या कुडीन. जायते फावटी मरता म्हण ताका बगलें. 12 जाणांनी केळकुलां गेली. ते कॉवेंतांत आसतना 12 जाणांनी ताका एकसुरे केले. ताका कश्ट येले, पूण तेणें सगळें सोंसलें देवाच्या मोगा खातीर, जेजूच्या कुर्साच्या कश्टांत भागीदार जावंक आनी जायते आत्म्या बचाव करूंक. आनी देखून 24 वर्सांच्या 24 वर्सांच्या ल्हान प्रायर मरण पावले तरी वर्तें सांतीर जालें. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुज्या जिवितांत कश्ट आसात गी, अनवरां आसात गी, भिये नाका तूं जेजूक तुज्या संगी घे. हांव तुजो देव तुका जय दिवचो, हांव तुज्या मुखल्यान चलता. हांव तुजो देव तुका जय दिवचो, हांव तुज्या मुखल्यान चलता. दाव्याक 1000 पडटीत, उजव्याक 10,000, तरी की तुका कितें जावचें ना. दाव्याक 1000 पडटीत, उजव्याक 10,000, तरी की तुका कितें जावचें ना. भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. तूं म्हाका आपयतलोय आनी हांव तुका जबाब दितलो. जेरेमाया प्रवाच्या बुकान ताणें तुका म्हाका बसयलां. 30 आनी 3 अवसरांत 3ऱ्या वळीर जो कोण देवाक आपयता. ह्या दिसांनी आमी गोंयांत रेतेर दिवन आसतना एक भयण मुखार आयली आनी थंयसर साक्ष दिता. तें गेले त्या फावटी आमी थंयसर गोंयांत सेरावली. आवर लेडी ऑफ पिलार इगर्जींत थंयसर रेतेर दिता आसतना त्या भयणीक फिट्स अटॅक येतलें, ब्रेनांत ब्लड क्लॉट आसा म्हणलें. डाक्टरान सर्जरी करचें म्हणलें. पूण त्या रेतेरेंत ताका मेळ्ळो तो संदेश, एकल्याच्या ब्रेनांत मेंदवांत आसलो ब्लड क्लॉट जेजू पेगळाशें करता. दॅट वील बी डिसॉल्वड
that blood clot will not be there. And she claimed that healing. ताणें तें आपणायलें आनी उपरांत दीस वेता वेताना ताका बरेंपण जातलें, पिड्स अटॅक येवना. उपरांत MRI स्कॅन करून पळयतना त्याच्या ब्रेनांत आसलो ब्लड क्लॉट नासलोच. आनी ते येता थंयसर गिरजोली कपेलांत येवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. बॉम्बे आमी सेक्रेड हार्ट चर्च अंधेरी थंयसर रितेश दिवंक गेल्ल्या वेळार एक भयण थंयसर मुखार येता आनी ती साक्ष दिता. ती म्हणटा तिच्या टेल बोनान फाटीच्या हाडांच्या अकरेच्या हाडांक विशेष इन्फेक्शन जाल्लें, पू जाल्लो, जायत्या वर्सां जावन ती कश्ट जाली. एक फावटी तिका संदेश मेळ्ळो दैवीक रेत्रबंदाच्या आराधना वेळार जेजू टेल बोन इन्फेक्शन गूण करता. तिणें तें आपणायलें. शी क्लेम्ड दॅट हिलींग आनी ती बेगीनच गूण जाली. ताज्या उपरांत वखदांची गरज पडना, डाक्टर लागीं वयची गरज पडना, चिकित्सेची गरज पडना, संपूर्ण तरान बरी जाली. तूं देवाक आपयताय, देव तुज्या जिवितांत हजर जाता. शाद्राक, मेशक, अबेदनेगो देवाक आपयलें आनी आईच्या मिसाच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचलेले हांव मनशा पुतूस देवाचो पुतूस आमचो स्वामी जेजू क्रिस्तूच तांचे सांगता उज्याच्या आखट्यांत उज्याच्या त्या जाग्यार आसलो देखून उजो तांकां उलपोवंक शकलो ना. तुज्या जिवितांत म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुजी पिडा शिडा तुका कांयच नस करूंक शकचें ना. कसलोच पयशांचो तात्वार तुका कांयच वय उणेपण जावंक सोडचो ना. ताच्या बगार तोच तुज्या सांगाता रावोन तुजेर आशिर्वाद घालतलो. हांव तुजो देव तुजो पोस कसो, हांव तुका जिवीत दिता. हांव तुजो देव तुजो पोस करचो, हांव तुका जिवीत दिता. दुकळ पडा तरी तुफान उठा तरी तुका कितें उणें जावचें ना. दुकळ पडा तरी तुफान उठा तरी तुका कितें उणें जावचें ना. कश्ट अनवरां तुजेर येताना बेबेरां तुका दोस्ताना. कश्ट अनवरां तुजेर येताना बेबेरां तुका दोस्ताना. भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. भोवमुगाच्या ह्या वर्सा करिस्माच्या दिसांनी देवी कुलरेत्र मंदिराची याद आनी आमचे सांगाता मेळोन जायत्या फिरगजींनी आमी रेतेर दिल्या. म्हाका उगडास येता सेंट विक्टर्स चर्च नेल्लीकार आमी रेतेर दिल्ली. त्या नेल्लीकार फिरगच्या सर फिरगजकारां बसत त्या ह्या जाकां बसत आमी व्हडा भक्तीपणान मागया. पळय सक्रांतलो जेजू तुमकां हरी एकल्याक व्हडा मोगान आरावन दत्ता. कसलेय कश्ट तुमकां आसात, कसलेय तात्वार आसात, कसलेय समस्या आसात, जेजू तुमच्या जिवितांत तुमकां जैत लाभयता. तुमच्या दोळ्यांत ती दुखां तो पुसून काडटा, तुमची विडा तो गूण करता. तुमच्या शेता बाटांचेर, तुमच्या व्यापार वैवटाचेर ल्हान भुरगीं वाडचीं भुरगीं शिकतात, तुमच्या शिकपाचेर, तुमच्या कुटुंबा जिविताचेर, तुमच्या भुरग्यां खातीर, तुमच्या मोगाच्या मनशां खातीर जे कितें येवजणे आसात, योजना आसात, ते सगळे तो पंथाक पावयता. आमी रेतेर दिवंक गेल्ले हांव सेक्रेड हार्ट चर्च वर्काडी आपुरबायेचें फिरगेचें बांदाप आसा थंयसर. आपुरबायेचें यासाक आसा थंयसर फादर बेसिल वास आनी ताचे सांगाती तांच्या समेस्तां खातीर आमी मागता. त्या फिरगेच्या कुटुंबाचेर देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. आमी गोंयांत रेतेर दिवंक गेले हांव थंयसर होली फॅमिली चर्च मार्सेला. त्या मार्सेला होली फॅमिली इगर्जेच्या सर फिरगजकारां बसत थंयसर आसचे यासाक आमचे मानादीक बाब वलेरियन फेर्नांडीस आनी फादर जोकीम फेर्नांडीस सांगता. थंयसर आसच्या सर फिरगजच्या फुडाऱ्यां बसत, मुखेल्यां बसत आनी लोकां बसत आमी मागता. हरी एकल्यांच्या गरजान आमचो देव पावता. देव आमच्या सांगाता आसा. सिंहाच्या धोलींत धान्यला गेल्ल्या वेळार धान्यल देवाक अर्घ आनी उपलाप दितना देव सुद्दाच्या सांगाता आसलो. सिंहाची तोंडां ताणें बंद केली, मात न्ही सिंह सयत धान्यला सांगाता देवाक अर्घ आनी उपलाप दिवन देवाक मागणें भेटयतात. आमी सेक्रेड हार्ट चर्च अंधेरी गेल्ले हांव. अंधेरींत त्या महाकाळिकेस रोडार आसची ती फिरगज. त्या फिरगजींत व्हडा संख्यान लोक जमा जाल्लो. आजय तुमी ह्या आराधनांत वांटो घेवन आसात. तुमच्या समेस्तांच्या तेसां बसत 200 जाण आमचो विकार आसा थंयसर.
बाब जॉन मस्करेनस ताच्या सांगता आसले सर या सका सांगता थंयसर आसता सर रिलिजियसान सांगता सगळ्या लोकां खातीर आमी हांगासर मागता तुमच्या हर एकल्याच्या गरजांनी देव तुमकां पावता देव तुमची दुकां पसून काडटा देव ताच्या सांगातपणाचो संतोष तुमकां फोव करता आमी गिर्दोली थंयसर चांदोर गोवा आमी रेतेर दिवंक गेल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर्स चॅपल त्या लोकां खातीर आमी मागता आनी तशेंच आमी गेल्ले सेंट मायकल्स चर्च अंजुना त्या फेरगसच्या सर लोकां खातीर आनी त्या लोकांच्या गरजां पासून थंयसर विकार बाप आसा फादर सांतान पिलार फादर्स त्या फादरा खातीर आनी त्या लोकां खातीर आमी मागता समियान जेजू तांचे समीस तांचेर आशिर्वाद घाल तांकां हर एकल्यांक तुज्या पुनर्जिवांतपणाचो अनुभव तुजे ते नव्या जिविताचो अनुभव दी तांच्या सर गरजांनी पाव समिया तूं ताच्या कश्टान वरांनी तांकां पाव तांचे दुखां पसून काड म्हूण आमी परतून मागता कश्टान वरां तुजेर येताना कष्ट अनवरा तुजेर येताना बेबेरान तुका दोस्ताना बिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा बिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा जो कोण आज जनान दिवस आचरसून आसा तांचे सांगा आमी संतोष पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा जिविताचे देणे देवान तुमकां दिलां त्या जिवितान सुख संतोष सावूद बरी भलायकी आशिर्वादां समृद्धी तुमच्या जिवितांत जैत यशस्वी सगळें देव तुमकां फोव करून दी आज देवा करगा आनी होगला दिता फादर फ्रांसीस स्वामी his 37th priesthood day ordination day देवा करगा आनी होगला दिता नॉयल रेनिटा आनी कुटुंब नायनाड तांच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत तशेंच सांजुचेच्या मना देवा करगा आनी होगला दिता कार्मीन लोबो तशेंच पिडा गुण जाल्ल्या पासत आस्पत्रेंत बेगीनच घरा येवंक देवान फोव केल्ल्या पासत घराचें काम वेळार पंथा पावयल्ल्या पासत पुताक वसों जाल्ल्या पासत दुयेक एक बरी सैरीक जाल्ल्या पासत वय पूत आनी धू सांगलें आयकनातलीं पूण आतां बरेंकन शिकतात देखून तशेंच पुताक आनी दुयेक जायते अडकळी असले वायट सवय आसल्यो त्यो सोडल्यात आतां सैरीक सोदूंक ती वपल्यान देखून पुताक बरगांवांत काम नासलें थंयसर इस्रायल हांगासर दैवी कोलोरेत्र मंदिरांत मागल्या उपरांत ताका आतां बरें काम मेळोन बरें विजा मेळ्ळेल्या पासत वय घरा पयशे धाडूंक ताका साध्य जाल्ल्या पासत वय परगांवच्या खातीर काडलेलें तें रीण फारीक करूंक साध्य जाल्ल्या पासत आनी तशेंच CA एग्जामाक तयारी करूंक साध्य जाल्ल्या पासत वय चिंतल्याचें की चड बरें काम मेळ्ळ्या पासत सबार जाणांनी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिला वय जिविताच्या कश्टांक फूड करूंक देवान बुजवण दिल्ल्या पासत आनी भावार्थाचें धैर्य दिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगळाप दिल्यान आनी तशेंच कॅन्सर पिड्या येवन वय जिवितांत आशा सांडिल्ली पूण ह्या दिसांनी ती कॅन्सर पिड्यांतली सुटका लाभल्या ती पिडा उणें जाल्या आनी चिकित्सा बऱ्या तरान चलोन आसा देखून देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू अर्घ आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू आनी आतां विविध त्या पासत म्हाका उलो दिला तांच्या खातीर आमी मागया विवेक रोनिशा विविशा विवियाना मातायस तांच्या विशेष त्या पासत नॉयल रेनिटा आनी कुटुंब फॉर हिलिंग ऑफ कॅन्सर ऑफ फ्लोरीन डिसोजा नायनाड कॅन्सर पिडा गुण जावचे खातीर सभा जाणांनी म्हाका उलो दिला लंग कॅन्सर किडनी कॅन्सर लिव्हराचें कॅन्सर आसा पॅन्क्रियाटीक कॅन्सर कॉलॉन कॅन्सर पाठीच्या कण्याच्या हाडांत सयत कॅन्सर हय हाडांचें कॅन्सर आनी तशेंच कोमटेंत ताळ्या लागीं कॅन्सर जाला त्या कॅन्सरांतले देवान निवारच्या खातीर थायरॉयड पिड्यांतले देवान निवारच्या खातीर विशेष युरीक एसिडाचे समस्ये आनी रोमॅटायड आर्थरायटीस हातांची पांयांची बोटां सयत पळय ती घट जाल्यांत ती सारकी करूंक जायना काम करूंक जायनाचो विशेष दूख आसा PCOD समस्या जावन गुण जावचे खातीर मागलां वय गर्भ भायर पडची साध्यता आसा देखून बेड रेस्ट म्हणा अशें बेड रेस्टार आसच्या साहित्या गर्भेस्त स्त्रियांनी आमचे खातीर मागोवंक सांगलां वय शवी म्हणलें एकलें वय बेड रेस्टार आसा ताणें वय ताचो गर्भ रावच्या खातीर आनी आपुरब्यान त्या वय सुरक्षीत बाळां जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला आनी
घर बेसीन जावच्या पासत भुरग्यांचे देणे मेळच्या खातीर सभाताने मागोवंक उलो दिला बरे संबंध मेळच्या खातीर बरी सैरीक मेळच्या खातीर ह्या वर्सा काजाराचें कार्य दवरच्या खातीर आनी काजाराचें कार्य आसा कुंभाराचें कार्य आसा सगळीं बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला आमी सकट त्या पासत काळजांत मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या ऐकमचें प्रार्थन येसम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालकण्या पासत मागया पुलगतले आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन फातिमा मार्टिन फर्नांडीस गोवा देवादीन हेनरी डिसोजा ग्लाडिस डिसोजा आनी जेरोम नोरोन्ना कुलशेकर सिस्टर हेलेन फादर जॉन डार्लिन एंटनी फर्नांडीस जॉयस पिंटो पॉल मेंडोन्सा थॉमस डी अल्मेडा एलिजा डिसिल्वा किर्तारा डिसोजा इनास पिंटो फ्रांसीस आनी दुल्शिन डिसिल्वा सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फांगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस बोर तांच्या आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन. आमचो भाव विनोद फेर्नांडीस कंगुडिसो तो मरण पावला. दिव्या लायव्ह ह्या युट्यूबार तशेंच मिडियाद्वारे जायते सुवार्ता परगट करूंक आनी आमचो समेस्तांचो भावार्थ जिवाळ करूंक जायत्या तरान तो वावुरला. ताच्या मरणांतय ताचें कुटुंब दुखी आसतलां आमी सगळीं दुखी आसतल्या देव आमकां बुजोवन दी म्हणून आमी मागया आनी आमच्या भावाक ससनाचो विशय आमी मागया वय ताजी धांव तो बऱ्या तरान धांवला ताजें झूज तो बऱ्या तरान झुजला ताणें ताजें मिसांव बऱ्या तरान सुटसुटीत तरान ताणें केलां देखून सर्गीचो देव बापूय ताका वर्ते इनाम खंडीत जावन सरकार तो फाव करतलो. ताका आमी व्हडा मोगान सर्गीच्या जिविताक आमी आदेवस मागता आसतना ताज्या आत्म्याच्या साल्वासा खातीर व्हडा मोगान आमी मागया कुटुंबाच्या बुजावणे खातीर आमी मागया. ससनाचो विशय दी ताका येसोम्या निरंतर प्रकाशाचेर फांगो दी समाधानेन तो विशय घेवन दी आमेन. आनी जेजूची उतरां आमी आयकुया. कश्ट आनी वरां तुजेर येताना कष्ट अनवारां तुजेर येताना बेबिरान तुका दोस्ताना बिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. कश्ट अनवारां तुजेर येताना बेबिरान तुका दोस्ताना बिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. बिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. Praise the Lord. म्हजें नांव बर्ट डिसोजा. हांव निर्मार फिरगेजसो. आज मागणें म्हणून म्हाका मेळिल्ल्या देवाच्या उतराचेर हो नियाळ हांव तुमकां दितां. संवसारी वा पकड्या गजालींक कान दिनाकात. तसल्या उलोवण्यांनी गजालींनी बरलेल्यान तें देवाचे बिरांत पुर्ती नाश जाता. तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र 2:16 मोगाचें न्हू. आज हें उतर म्हाका कितें सांगता म्हूण सांगल्यार म्हाका एक आज निजगडीत ताची खबर तुमकां दिवंक जाय. हांव हांगा तावन रेतीरकर न्हू 2 पारां जेवण जावन बसार हांगा जेसन बसार हांव हांगा मूडबिद्री येतालो. मूडबिद्री येतना ही पोकेट म्हज्या बोल्सांत आसली. कोणेंय स्विच ऑफ केल्ली ती आज म्हाका डिवायन कॉल सेंटरांत मेळ्ळ्या. ही जिविसाक्स हातूं कसलें आसलें हळें ही एल्डर कर्नाटकाची हें पळया. ही जिविसाक्स आधार कार्ड मागीर पान कार्ड हे सगळे ह्या हातूंत आशिल्ले. हांवें सांगलें म्हजो पयशे गेल्यार उण्णे आहलें पूण म्हजे आधार कार्डांनी मेळून नासलें. 2 हप्ते जाले. काल कोणे गिरीश म्हणल्यार खंय हाडून हांगा डिवायन कॉल सेंटराक दिल्या. हें पोकळी गजाल न्हय. बसार सांग देवन आसतनाच
हांवें सांगलें हांगा स्विच ऑफ करतले कोणी आसात बसार म्हजी पॉकेट गेल्या आनी तांचो आधार कार्ड आसलें आनी एजीचें आनी एक कर्नाटका कार्ड आसलें आनी पान कार्ड आसलें म्हाका तुमचे पयशे गेल्या वडणी आसले म्हणजे पॉकेट म्हाका फाटी मेळ्ळ्या पुरो आली म्हण ती देवान म्हाका फोव केल्या ही जिवी साक्स ही पोकोळ साक्स न्ही ह्या देवाच्या उतराचेर एक नियाळ दिवन हांव तुमच्या मुखार ही दवरता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. हांव मॉरिस कल्याण जावन मुंबय जावन आयलां हांव मुस्त वर्सांनी हांगा येता शनिवाराची रिट्रीट अटेंड करता येता आनी म्हाका ह्या डिवायन कॉल सेंटरचो विशेश मोग आसा सगळे पाद्र्याप एकदम बरे आनी मोगाळ आनी बरे आमकां देवास्पण आनी बावडचो शिकोवन म्हूण दर्शितात तांकां देव बरें करूं म्हणटा गेल्या 12 वर्सांनी म्हाका मुस्तू हेल्थाचे इश्यू आसले आनी हांव कंटिन्युअस डिवायन कॉल सेंटर मुल्केचे आराधन आनी मीस ऑनलायन अटेंड करतलो तातूंत म्हाका मुस्तू भलायकेन फरक पडली आनी म्हाका भलायकी बरी मेळ्ळी दुसरी साक म्हजी सासू मांयची ती मार्गरिटा रॉड्रिगस 92 वर्सांची बशपे रावता ती सद्दां कळनासतना डिवायन कॉल सेंटर मुल्क्याचें आराधन आनी मीस आयकता आनी तेचे आतां हेल्थ मुस्तू पाडली गेल्या वर्सा एकदम बरी जावन आसा आनी एकदम मिसाक वचून ऑनलायन ऑफलायन दोनी मीस अटेंड करतात आसा ताका देवाक अर्घा आनी ओगळां दिता हांव थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव चार्ल्स कॅस्टलिनो उडपी टावन हांव एक म्हजी जावयाची साक्ष दिया म्हण आयलां म्हज्या जावयाक हें ब्रेन हेमरेज जावन 3.5 वर्सां जालीं पूण ताका देवान येदोळ राखून उरल्याक ताका अर्घां दिता पूण ताजें येदोळ सारकें जावना तो जाल्यारय ताका देवान येदोळ राखलां आनी ताका खंयची पीड आयल्यार ताका देवा ताका राखता आनी परत ताका एक हप्ता पयलें ताका हें जालें फिट्स आयलें 4-5 फावटी कुडले ताका आमी आस्पत्रे व्हेलो आस्पत्रे व्हरून तो थंय बरो जावन परत ताका रायला आतां बरो आसा ताका ती देवाक अर्घां दिता दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजी म्हाका सुमार 3 म्हयने तरी म्हजो उजवो बावळो एकदम दुखतालो फ्रोजन शोल्डर जाल्लें पूण आतां लास्ट वीक मागण्या वेळार म्हजो गूण जालो हांव लिगोरी काटपाडी ब्रिगेडची जावन हांव 2012 कारकोळ घर बांदून सुरू केलें आमच्या जाग्यार तें अर्दें जाता इल्ले प्रॉब्लेम जाले आमच्या भितरचो आनी ते रावचे पडले मस्त लॉस जालो मागीर हांव हांगा मुल्की रेतेर मंदिराक आयलो आनी रेतेर करूंक म्हणून डॉमेस्टीक वताना म्हाका एक मॅसेज आयली तुमी मस्त पयशे प्रवगडयले आतां तुका हांव परतून दितालो म्हणून तशेंच म्हाका त्याच वर्सा मागीर दुसरें भायर काम मेळ्ळें आनी मेरी 2013 हांवें काटपाडी फ्लॅट बूक केलें आनी 14 जालें आनी कामूय बरें आहलें Yes, 16, page 19. संत सानवेदी भोवती सोम्या आयल्या तुज्या उपकारांक अर्घां दिता बलिदान भेटोवच्याक फुडें सतांव सोम्या घाल तुजे बेसा पातकी सोम्या आमी आयल्या तुजे सशी काकुडतानी बगसाणे लाभय कृपा आमकां दी सौदेण्या संगी तुजे परी जियेवंक शिकय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तशेंच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सोवे आसो. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचे न्हू करेस्माच्या भोव पवित्र काळार आमी आसा सुम्या जेजूच्या पुनर्जिवानपणान भागीदार जावंक ह्या दिसांनी आमी चड चड उपवास प्रार्थीत मागणे पवित्र वासप आनी दान धर्म आमी करना आसा ह्या आमच्या
निर्धारांत तिरासाण सांबाळूंक देव आमकां कृपा दिवं म्हणून मागया. जायत्यो रेतेऱ्यो जावन आसात त्या रेतेरींत चड आनी चड वय आमकां परिवर्तनाची कृपा मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. ह्या हप्त्यांत भुरग्यांचे विशेश रेतेर आसा. 12 आनी 13 तारखेर देविकोल रेतेर मंदिरांत चड आनी चड भुरग्यांनी येवन तांचें भक्तीपण वाडोवन घेवच्याक, तांचो भावार्थ गूण करून घेवच्याक आनी देवाच्या मोगांत तांणी जियोवच्या खातीर सर्व आमच्या भुरग्यां पासत आमी मागया. सांगात शनिवाराची ती विशेश रेतेर आसा एका दिसाची. त्या रेतेरींत चड आनी चड लोकांक बरेंपण लाभून दी म्हणून आमी भक्तीपणी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आमची पातकां आमची अस्कत काय वळखून घेवन देवा कडचें बक्षाणें मागया. समया जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. आमची पातकां आमी वळखून घेता. तुज्या खुर्साच्या मरणांतय आमच्या पातकांचे बक्षाणी तूं आमकां फोव कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या जेजू तुवें तुजें भोव आमोलेक रगत व्हारोवन आमची सोडवण केल्या. तुज्या खुर्सा मळी उबें रावंक तुज्या खुर्साचेर दीस घाल. आमच्या जिविताचे कश्ट मोगान सोसून तुज्या सोडवणेंत आमी भागीदार जावंक आमकां फोव कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. समया जेजू तूं कुरूस वावन वेता आसतना परतून परतून पडलोय तरी तूं उठलोय. आमकांय पातकांत पडलेल्यांक परतून उठोवंक तूं आमकां कुमक करूंक सदांच तयार आसाय. तुज्या कृपेन परतून परतून उठोवन सासणाच्या जिविताच्या वाटेन चलोवंक आमकां फोव कर. समया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, प्राचित करून पवित्र जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची काळजां तुज्या उजवाडान भर. भक्तीन तुजो मोग करूंक तूं आमकां फावो करताय. तर आमची मागणी दयेन आयकोन घे. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. दानियेल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वचप. नेबुकदनेझरान तांकां म्हळें, शद्रक मेशाक अबेदनेगो, तुमी म्हज्या देवाची सेवा करिनात आनी हांवें उबारलेले भांगाराचे मुर्तीचे आराधन करिनात. हें खरें. आतां तुतुरेसो, पिर्लुकेसो, किन्नारेसो, सारंगीसो, विनियासो, सनायेसो आनी इतर सगळ्या वाजातंत्रांचो आवाज आयकतल्यात. तेन्ना धरणी सरपडोवन हांवें उबारलेले मुर्तीचे आराधन करूंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा. पूण तुमी तिचें आराधन करिनात जाल्यार तक्षण तुमकां जळत्या उज्याच्या आगट्यान उडयतले. खंयच्या देवाच्यान तुमकां म्हज्या हातांतलें निवारूंक जायत. शद्रक मेशाक आनी अबेदनेगो हांणी रायाक जाप दिली, नेबुकदनेझरा, हाचे विशीं आमी तुका जाप दिवची गरज ना. आमी सेवा करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आगट्यांतलें आनी तुज्या हातांतलें आमकां निवारूंक सोदता जाल्यार राया तूं आमकां निवारूं. पूण तो निवारिना जायत जाल्यार राया हें तूं जाणा जा, आमी तुज्या देवाची सेवा करचें नाव आनी तुवें उबारलेले ते मुर्तीचें आराधन करचें नाव. ही उतरां आयकून नेबुकदनेझरान शद्रक मेशाक आनी अबेदनेगो हांचो इतलो राग आयलो की ताचो चेहरो बदल्लो. ते आगटें सदां तापयतले त्या प्रास 7 फावटी चड तापोवंक ताणें लायलें. आनी शद्रक मेशाक आनी अबेदनेगो हांकां बांदून जळत्या उज्याच्या आगट्यान उडोवंक ताणें आपल्या सैन्याच्या थोड्या घट मानायांक आज्ञा दिली. ते गायन करतले तें आयकून आनी ते जिवंत आसात तें पळोवन नेबुकदनेझर राय थटक जालो आनी तो वेगी वेगी उठलो. ताणें आपल्या मंत्रींक म्हळें, आमी तेगा मनशांक बांदूंक उज्यांत उडयले न्ही. तांणी रायाक जाप दिली, खरें राया. ताणें म्हळें, पूण म्हाका 6 जण मेकळे दिसतात. ते उज्या मदें भोंवतात आनी तांकां कसलेंच वायट जायना आनी चवथो देवाच्या पुता बरी दिसता. नेबुकदनेझरान म्हळें, शद्रक मेशाक आनी अबेदनेगो हांचो देव सदैव. ताणें आपल्या दुतांक धाडलो आनी आपल्या सेवकांक निवारलें. कित्याक तांणी ताचेर विश्वास दवरलो. तांणी रायाची आज्ञा मोडली आनी आपल्या देवा भायर दुसऱ्या खंयच्याच देवाची सेवा आनी आराधन करचे प्रास आपल्योच कुडी लासूंक दिल्यो.
देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. मान आनी ओडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, मान आनी ओडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुझे महिमे बरीत पवित्र नाव, भोव मान आनी ओडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा तुझ्या महिमेच्या पवित्र मंदिरान, भोव मान आनी ओडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुझ्या राजवडकायेच्या पठार बसलेल्या, भोव मान आनी ओडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबांचेर बसून पाताळी पर्यंत दिश्ट लायतेल्या, भोव मान आनी ओडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आकाश मंडळेर निवास करतेल्या, मान आनी ओडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. जी कोण बऱ्या आनी उदार काळजान उतार आयकोन ते सांबाळतात आनी आपले तिरासनेन फोल दितात, ती भागी. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. आपणाक सतमंतलेल्या जुदेवांक जेजून म्हळें, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस जातेल्यात. तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुडका दितलें. तांणी ताका जाप दिली, आमी आब्राहामाचे संततीचे, कोणाचेच आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले नाव, तर आमकां सुडका मेळटली म्हूण तूं कशें म्हणटाय. ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. गुलाम एक कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्ही, पूत जाल्यार शाश्वत सांदो. देखून पूत तुमकां सुडका दी जाल्यार तुमकां खरी सुडका मेळटली. तुमी आब्राहामाचे संतत म्हूण हांव जाणा, पूण म्हजीं उतरां तुमचे भितर रिगानात. देखून तुमी म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतात. जे हांवें म्हज्या बापाचे सदरे मुखार देखलां तेंच हांव उलयतां, आनी जे तुमी तुमच्या बापा थावन आयकलां तें तुमी करतात. तांणी ताका जाप दिली, आमचो बाप आब्राहाम. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आब्राहामाची भुरगीं होय जाल्यार आब्राहामान केल्ले बरी तुमी करतले आसल्यात. पूण देवा थावन आयकल्लें सत हांवें तुमकां सांगलां, देखून म्हाका तुमी जिवेशी मारूंक सोदतात. आब्राहामान अशें करूंक ना, पूण तुमचो बापूय करता तशें तुमी करतात. तांणी देखून जेजूक जाप दिली, आमी व्याभिचाराक जाल्ले न्हय, आमकां आसा एकलोच बाप तो देव. जेजून तांकां सांगलें, देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसतल्यात. कित्याक हांव देवा थावनूच भायर सरलां आनी आयलां. म्हजे सकीच हांव येवंक ना, बगार ताणें म्हाका धाडला. समिया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समिया जेजू क्रिस्तांतय अधिक मोगाच्यानो समी जेजू परतून परतून आमकां एक सवाल करता, तुमचो बाप अब्राहम जाल्लो जाल्यार तुमी अब्राहमा बरींच करते आसल्यात. तुमचो बाप सर्गींचो देव जाल्लो जाल्यार तुमी ताचे भाशेनच करते आसल्यात. पळय मोगाच्यानो, आमी जर तर म्हणटा आमी भावार्थांत अब्राहमाची भुरगीं, अब्राहमा बरी भावार्थ दवरूंक देवान आमकां आपण दिलां. जर तर आमी भावार्थांत म्हणटा आमी देवाचीच भुरगीं, देव परमात्मा आनी हांव जावन आसा आत्मो ताचे थावन आयिल्लो, तर देवा बापा आमकां तुमच्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडांत आमी चलती आसल्या तेन्ना आमकां खरी सुडका मेळटी आसली. आनी जेजू
आपण सत म्हणतल्या जू देवांक म्हणटा तुम्ही जर तर म्हजी उतरां स्विकार करून ते बरें चलशे जाल्यार म्हजे खरे शिजतल्यात आनी 7 जाणां जावन 7 तुमकां सुटका दितले. देखून मोगाच्या दैवी कलो रेत्र मंदिरांत हर एका हप्त्यांत आमी रेतेर दवरता आनी भाग्यवंत हप्त्यांत विशेष इंग्लिशांत 500वांची रेतेर आसा आनी तस जाल्यार रेतेरींत आमकां चड आनी चड 7 उगडापे जाता आनी ते 7 आमकां सुटका दिता. जेजू आमकां सुटका दिल्यार मात्र मोगाच्या आमकां खरी सुटका मेळटा. आमच्याच चिंतपा प्रमाणे चिंतून आसल्यार हट धरून रावल्यार आनी कठीण काळजाचे जाल्यार मोगाच्यान आमकां सुटका मेळना. नेबुखडनेजार एक कठीण राय जावन आसलो. तो शाद्राक मेशाक अबेदनेगोक भेश्टायता तुमी हांवें केल्ल्या त्या भांगाराच्या मुर्तीक सरपडानांत आराधन करनात हें खरें गी म्हण विचारता आनी उपरांत म्हणटा येदोळ पर्यंत केला जाल्यार हांव तुमकां माफी करता पूण आतां म्हज्या मुखार जेन्ना पिरलोकेचो आनी ढोलीचो आनी सगळ्या वासंत्राचो आवाज आयकत आसतना तुमी म्हज्या मुखार त्या मुर्तेक सरपडेचय आराधन करीचय ना जाल्यार वय हांव तुमकां उज्याच्या आगट्यांत उडयतलो. कोण तुमकां त्या उज्याच्या आगट्यांतलो आनी म्हज्या हातांतलो निवारीत. मोगाच्यान कठीण काळजाचो नेबुखडनेजार वय राय शाद्राक मेशाक अबेदनेगोक एक सवाल उडयता. भावार्थांत जियेतले शाद्राक मेशाक अबेदनेगो म्हणजे ते आपल्या अब्रामाचे भुरगीं ती म्हणून ते भावार्थांत पातयले, देवाची भुरगीं म्हणून ते भावार्थांत पातयले. ते देखून ते म्हणाले ज्या देवाची आमी सेवा करता तो देव आमकां खंडीत जावन आमकां त्या उज्याच्या आगट्यांतलो निवारतलो. पळय तांचो भावार्थ त्या देवाची ती सेवा करना आसा तो देव निवारतलो म्हूण भावार्थ. दुसरें एखाद्या वेळा तो निवारिना जायत जाल्यार पळया देव निवारिना जायत जाल्यार एक तो उडास तर तुज्या बोंब्याची तुवें केल्ल्या मुर्तीचें मात्र आमी आराधन करचें ना. मोगाचें न्हू जेजू थंयसर गेत्सेमानी मळ्यांत मागणें करता बापा ही काल्स म्हजे वयली निवार बापा पूण म्हजी खुशी न्ही बापा तुजी खुशी. ही निवारिना जाल्यार म्हजो भावार्थ मात्र हांव तुजेर वय तुजे हांव सोडचो ना सांडचो ना. आनी आमी पळयता उज्याच्या आगट्यांत देवाचो पुतूस येवन तांकां बचाव करता आनी नेबुखडनेजार राईस तो संपूर्ण तरान परिवर्तन जाता आनी शाद्राक मेशाक अबेदनेगोच्या देवाचें आराधन तो करता. तर मोगाच्यान आमच्या भावार्थान थीर आमी रावया. करिज्माच्या काळार आमी करच्या त्या उपवास प्राचीत मागण्याच्या त्या निर्धारांत अखेर पर्यंत तिरा सांबाळया. आमेन. C57 page 133. देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका देणे उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा ह्यो यज्ञ तुज्या मुखार पावो. तुज्याच नांवाच्या मानाक आमी तो समर्पण सो म्हूण तुवें ही देणी आमच्या हातांनी घाल्याय. हाचे वरवीं आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी मेळो म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां आमी उंच उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ती उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वयशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दणवण दितना अवगुणाचें तूं बोळ मोडताय. आमची मनां उंच उबारताय. वेगवेगळे सेगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं शासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता. पवीर पवीर
दळबारांचो सर्वेश परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक हाराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडतासो घुट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत धनदूत आनी सर्क आनी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फर्नांडमेंट्स येसुडीच्या त्या मारतीर सांता भक्तां सांगता सासणाच्या सुखांत ती आमकां वांटो दी. तांचे सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजूची उतरां आयकून ताचो पाटलाव केल्यार आमी खरें ताजे शीस जातल्या. देखून ताणें सांगिल्ले परीस आमी मागणें करुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान एकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें वाठय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभुतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी
आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दीस घाल आनी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी समारा माया मोगान आनी एकवटान जिवंक फाव कर जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सुमियाचे जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमच्या इसवेस माय मोगाचो गुर्त वांटून घेवया शांती तुमकां पीस बी विथ यू शालो. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त ताजी कूड ताणें कुर्सार मोडली ताच्या रगत ताणें वारयलें आमकां सासणीक जिवीत दिवंक ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत सासणाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. जेसू मोगाळ जेसू दयाळ म्हजे थंय येवंक आशेताय. स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दी घटाय. तुकाच म्हाका ओपन दिताय आत्मीक खाण जाताय. तुजे परी हांवें जियेवंक म्हाका उलो दिताय. काळजान म्हज्या करून बिडार तुजे ताबेन घेताय. तुज्या येण्यान जोडून घेता निरंतर शांत समाधान. मोगाळ बापा तुवें दिल्लो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक आनी कुडींक भलायकी दी. आमच्या काळजांतली सर खोटेपणां काडून ती निर्मोळ कर आनी आमकां तुज्या आसऱ्या काल सदांच सांबाळ. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या इसवे आसूं आनी सर पदवे दार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. हो मोगाचें न्हू पास्कांचें फेस्त लागीं लागीं आयलें तर आमचे प्राचीत काळाच्यो करण्यो आनीकी चड आनी चड वय भोव तिरासणेन आमी सांबाळया. सांगात तास आमच्या भुरग्यांक रजा पडला तर तांकां एक रेतेर करूंक अवकाश वर्सां मदें तांकां वेळ मेळना. इस्कल आसा शुक्रारा आनी शनवारा एप्रील 11th and 12th भुरग्यांची रेतर आसा. सगळ्या भुरग्यांक घेवन आवय बापायनी येवयेत आनी एका दोळा तुमकां येवंक जायना. भुरग्यां तरी हांगासर सण्णू आसा. शुक्रारा दिसा सकाळीं 9 वरां पयलें या 10 वरां पर्यंत लेट जाल्यार व्हडणी सगळो दीस शुक्रार आनी उपरांत 12 तारीखेर शनवारा दनपारां पर्यंत रेतेर आसा. दनपारां 4 वरां उपरांत तुमच्या भुरग्यांक तुमी घरा फाटीं आपणवर येत. 2 दिसांची रेतेर आमी दवरल्या. ताजे उपरांत विशेश पाशेवांची रेतेर 13 तारीखेतान 16 तारीख पूण ही इंग्लिशांत आसतली. देर विल बी स्पेशल इंग्लीश Passion retreat from 13th of April till 16th. आनी कोंकणी रेतेर करूंक आशेतल्यांक पास्कां फेस्त 20 तारीखेर येता. 20 आनी 1 तारीखेर सोमारा दीस सकाळीं 9 वरां तावन रेतेर प्रारंभ जाता आनी ती 20 आनी 4 तारीखे पर्यंत आसतली. एक कोंकणी स्पेशल रिट्रीट इन वय फॉर इस्टर अशें मोगाचें न्हू. हांव तुमकां देवाचे विस्नार आशिर्वादां मागतां. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. I3 पेज 244. जेसून आमचे पासन आपलो जीव दिला. रगत आपले विक्रम मोगमोजो केला. ताच्या मलेक रक्तान दिला बक्षाने. ताच्या चिणये मरणान सर्गीचे जिणे.
कसो उपकार तुजो हांवें बावडसो मोकेलोय मोसो मोसो पापयासो मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन वर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.